सगळे म्हज्या न्यूज गोंयकारांक बरो दीस जावन येता. तुमी पळयलां आसतलें ह्या दिसांनी असेंब्ली चलताली आनीक असेंब्लीक जायते पॉयंट्स ऑपोजिशनान घालपाक मेळटाले. सो तितूंत 21 पॉयंट्स घालपाक मेळटाले ते आनी बिल्स घालपाक मेळटाले ती टेबल करूंक जाताली ती असेंब्लीक. ती रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीन 100 बिल्स घातली आनी ती 100 बिलां ह्या रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीक लागून न्हू पूण एका नीज गोंया लागून आनी एक नीज गोंयकारा पासून. सो ही पयलीं बील आसली ती पयलें म्हणटा तें लँड प्रोटेक्शन, एग्रीकल्चर फार्म प्रोटेक्शन, देन कजन लँड, देन TCP एक्ट वीच खंयचे 38(9)B हें स्टॉप करपाचें. तेजे उपरांत कजन लँड्स, एग्रीकल्चर फार्म्स ही सगळीं बिल्स घातली पूण ह्या BJP सरकारान ती टेबल पसून करूंक दिवंक ना. सो म्हाका दिसता आयज आमी गोंयांक सांगतले हे 39B आनी हे TCP एक्ट तो चेंज जायना. आमचे कजन लँड्स, आमचे एग्रीकल्चर्स ही काबार जातली आनीक आमचें गोंय एका मुंबय जालां तशें जातलें, एक व्हडली सिटी जातली. मागीर सगळें पोल्युशन चालू जातलें, शॉर्टेजीस ऑफ वॉटर जातलें. आयज ही बील पास जाल्ली जाल्यार आज गोंया पासत आमचे फार्म आमी धाकले भुरगेपणींतल्यान शेतां रोवन येयल्लीं ते आमच्यान पोतून रोवपाक जातालें. तशेंच आमचें काजन इतलें बरें काजन आसलें आमी सदांच न्हंय कडेन न्हांवूंक वयताले पूण आतां थिंगा वचोंक जायना, तें पोल्युटेड जालां. सो ही पोटून रिवायज करूंक जातालें पूण हो गोवमेंटाक आमच्या गोंयचें पडोंक ना. एका डेलीकारांचें पडलां, एका रियल इस्टेटीचें पडलां, एका बिल्डरांचें पडलां, एक लँड माफिया अशें चल्लां. सो हांव मागतां नीज गोंयकारां लागीं जेन्ना ही फुडलें इलेक्शन येतली 2027 तुमी एक चिंतून एका गोंया पासून मातशें न्हय रेव्होल्युशनरी गोवन्सा पासून गोंया पासून आज रेव्होल्युशनरी पार्टीज एकूच पार्टी एका गोंया पासून फायट करता आनी ही बील टेबल केल्ली ती ते सगळे बरें जाणारा लागीं व्हरोन ही बिल्स डिस्कशन करून ही टेबल असेंब्लींत घातली पूण आयज BJP सरकारान ती टेबल पसून हाडूंक ना पूण इग्नोर केली. म्हज्या नीज गोंयकारांक सांगता टायम येयला 2027 एक चेंज जावपाक जाय आनी बिलां हे गोंया पासून करूंक जाय. कित्याक आज आमचें गोंय प्रोटेक्शन जालें, TCP लँड एक्ट चेंज जालें, फार्म बील चेंज जालें आनी तो कजन लँड चेंज जालें. आमची काजनां, आमची फार्म्स आसा तशीं उरतलीं. आमच्यान पोतून ती फार्म्स रिवायव करून पोतून शेतां रोवंक जातलीं. काजन लँड आज पिड्यार जालो आहा ती पोतून रिवायव करूंक जातलें. सो मागता गोंयांक एक नीज गोंयकारा पासून एका गोंया पासून तुमी वावुरचें आनी गोंया पासून तुमी फुडलें इलेक्शनाक एक वोट मारचो. देव बरें करूं.